हांव एक प्रायवेट कंपनी काम करतालो, ही बरोबर गोश्ट बरोबर आसा. पूण कितें जालें, आज काल पळय जें आमचें सांग्यार गोंयांत ऑल ओवर इंडिये पळय जें कितें चलता, ह्यो सगळ्यो गोश्टी पळयल्यो जाल्यार म्हाका दिसलें की जे लोकांचे प्रश्न आसा हे जर मुखार घेवन येतले जाल्यार एक आमच्या सारक्या मनशांनी तें काम करून लोकांचे इश्यू घेवचे आनी एक आयच्या सुरवात अशी करची अशें म्हाका दिसलें. बरें, आतां तुमी म्हणटा कितें पार्टी खंय तरी तुमी जॉयन जाल्ली आसा, काँग्रेस पार्टी. आतां गोंयांत कितल्योश्यो पार्टी आसा, जावं त्यो BJP जावं गोवा फॉरवर्ड जावं अनेक पार्टी आसा, पूण तुमकां काँग्रेसीच पार्टी कित्याक जॉयन जावन दिसली? पळय, काँग्रेस पार्टी ही नॅशनल पार्टी आनी एक पयलींची पार्टी. ही एक पार्टी काम करपाक तुका फ्रिडम आसता, डेमोक्रेसी आसा आनी ही एक बरी पार्टी. वेरेज ज्यो लोकल पार्टीज म्हणले तुवें त्यो आतां तुमी पळयल्यो खुबश्यो पार्टी येता आनी मागीर गायब जाता. पूण इंडियन नॅशनल काँग्रेस ही पयलींची पार्टी आनी ही एकच पार्टी उरतली बरी. आतां तुमी काँग्रेस पार्टी जॉयन जाल्ली आसा. आतां सांग्या लागून तुमचे मुद्दे कितें आसतले आतां? पळय, सांग्या वयले मेजर इश्यूज आसा ते अनएम्प्लॉयमेंट. आज आमचे यूथ खुबशे अनएम्प्लॉयड आसा, तांकां कामाचो कांय हें ना, ऑपॉर्च्युनिटीज ना हांगा सांग्या. ताका लागून म्हाका फर्स्ट तुमकां सांगपाचें आसा की ज्यो बऱ्यो ग्रीन इंडस्ट्रीज आसा त्यो पंचायत लेवलाचेर एक तरी आमी ग्रीन इंडस्ट्री हाडप आनी थंय एक रोजगाराचें साधन करप हें म्हाजो पयली प्रायोरिटी आसा. तशेंच आमचे शेतकार भाव आसा. शेतकार भाव खुबशे प्रॉब्लेम आसा, ज्यो गव्हर्मेंटाच्यो स्किमी आसा त्यो आमचे शेतकार भावा पर्यंत पावना. म्हणून खंय तरी आमचे यूथ आनी शेतकरी ते एग्रीकल्चर करपाक बरे रितीन पावना. आतां फर्स्ट इश्यू म्हळ्यार आमगे शुगरकेन फॅक्टरी इश्यू आसलो. आज पर्यंत गव्हर्मेंट आश्वासन दीत आसा पूण अजून शुगरकेन फॅक्टरी चालू जाली ना. तशेंच वुमन एम्पॉवरमेंट ह्यो सगळ्यो गोश्टी आमी मनाक घेवन मुखार वयतले. आतां सद्याचो डेव्हलपमेंट पळयलो जाल्यार सांग्यार जाल्यार तुमकां कितें सांगून दिसता डेव्हलपमेंटाचें? कारण सद्याचो जो लोकल MLA आसा तो म्हणटा इतली कोटीचें काम केलें तितली कोटीचें काम केलें, तेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय, उलोवपाक कांयच न्हू, खूब उलयता पूण आज लायव्ह एग्जाम्पल तुमकां हांव सांगता. सांग्या वयलो आमचो ब्रीज इनॉग्रेट जालो केन्ना, आज 7 वर्सां जायत येयलीं, अजून ब्रीज कंप्लीट जायना. हेजे वयल्यान पळोवपाक कळटा डेव्हलपमेंटा स्पीड कितें आसा म्हणटी. फकत भाशणां केली म्हणून जावपाचें ना. हेल्थ सेंटर केला पूण तितून प्रॉपर फॅसिलिटीज ना. आतां तुमकां आनी एक लायव्ह एग्जाम्पल सांगता हांव. आमी भाटीच्यान जेन्ना वाडी वचपाक वयता, आमचो वालशांचो ब्रीज आसा तेका धड प्रोटेक्शन, सरावंडींग प्रोटेक्शन वॉल ना. रातची लायट येव थंय कांय उजवाड आसना पूण रातचो डायरेक्ट वचोन ते सकयल पडों शकता. आमी कितले 100 टायम तरी त्या रोडान येता वयता पूण हे जर तर आमचे लोकप्रतिनिधी दिसना जाल्यार हें व्हडली दुर्दैव. फकत उलयलें म्हणून कांय जावपा ना, तें एक्शन करपा जाय. एक्शन इज इम्पॉर्टंट. आतां आमी पळयलें लास्ट जे ZP इलेक्शन जे सांग्यार जालें, खंय तरी काँग्रेसीची आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टीची युती जाल्ली आनी खंय तरी एक कांय मार्जिनान गोवा फॉरवर्डाचो कॅन्डिडेट पडलो. पूण आतां तूं ह्या जे येता तें इलेक्शन असेंब्लीच्या इलेक्शनान तुमचें कितें मत आसा की काँग्रेसीन आपलो खूद कॅन्डिडेट घालचो काय गोवा फॉरवर्डाक सीट दिवचो? पळय, गोंयकाराची सद्या पल्स पळयलें जाल्यार हे BJP सरकाराक घर धाडपाची आसा. आतां BJP सरकाराक जर तो घर धाडटलो जाल्यार सगळी जे ऑपोजिशन पार्टीज आसा तिणी एक जावन BJP घर धाडपाक पॉसिबल आसा. जाल्यार आज पर्यंत 2027 पर्यंत आमची आनी गोवा फॉरवर्डा कडेन अलायन्स आसा. रिगार्डींग सीट शेअरिंग हें सगळें आमचे दोनूय पार्टी बसून डिसायड करतले आनी जे पार्टी डिसिजन घेतले त्या प्रमाणे आमी तेजे प्रमाणे पार्टी बरोबर रावतले. पूण लास्ट टायम आमी जेन्ना प्रसाद गांवकार हो खंय तरी काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट रावलेलो तेन्ना अवघ्या कांय थोड्या मतांनी तो पडलेलो. पूण आजून खंय तरी काँग्रेस सांग्यार आसा अशें दिसता तुमकां? पळय, काँग्रेस पार्टी ही पयलींची पार्टी आनी काँग्रेसीचो जो वोट शेअर आसा तो तसो टॅक्ट आसा. काँग्रेसीचो वोट शेअर सोंपणी डायवर्ट जायना आनी आमी आज काँग्रेस पार्टीचें काम करता. आमचे जे पयलींचे कार्यकर्ते आसा काँग्रेस पार्टीचे तांकां मेळप चालू आसा. तेंचे कडेच्यान आमकां बरो रिस्पॉन्स येता की येस आमी एक सांग्यार काँग्रेस सीट हाडूंक शकता अशें तांकांय दिसता. तशेंच आमचे जे गांवांनी जेन्ना आमी लोकांक मेळटा लोक म्हणटा चेंज जाय म्हणून आनी हो बदल एक सांग्यार 100% घडटलो. सपोज आतां समज काँग्रेस पार्टीन समज तुमकां समज तिकीट दिली ना, आतां आमी सांग्या वयले जे लोक तुमकां एक कॅन्डिडेट म्हणून पळयता आनी पार्टीन समज तुमकां समज पार्टी तिकेट दिली ना जाल्यार तुमी पार्टी वांगडा रावतले काय तुमचे वेगळो इंडिपेंडंट जावं कितें हें करतले तुमी? पळय, जशें म्हाजे पार्टीचे टॉप लिडरां कडेन उलोवप जालां ताणें म्हाका एश्युरन्स दिल्ले कडेन आसा आनी सांग्यार तुमी काम चालू करा म्हणून सांगितलें आसा. फाल्यां जर तूं म्हणटा तशें की पार्टीन तिकेट दिली ना हो येणारो काळ ठरयतलो पार्टी तिकेट दितली काय दिली ना ती. पूण एक सांगता तुका, जो मनीस काम करता आनी ज्या मनशाची सांग्यार जो वेळेन काम करपाची क्षमता आसा तें पळोवनूच तिकेट दिली वयता. आतां दुसरो विशय म्हळ्यार आतां तुमी एक खंय तरी STचे लिडर म्हणटा, कळ्ळें? ST रिजर्वेशना बाबत तुमचें मत कितें आसा? पळय, ST रिजर्वेशन हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा. हो आमकां आमचे ग्रेट लिडर बाबासाहेब आंबेडकरान दिल्लो आसा आनी हो एक्चुअली आमकां बरो पयलीं मेळपाक जाय आसलो. 2003 आमकां ST स्टेटस मेळ्ळो पूण आज पर्यंत 23 वर्सां जालीं ऑलमोस्ट आमकां ST रिजर्वेशन मेळ्ळा. हो कोणाचो आमी कोणा कडच्यान मागोवन घेतना हो आमचो कॉन्स्टिट्युशनल रायट आसा आनी तो रायट आमकां मेळपाक जायो. कॉन्स्टिट्युशनल रायट आमकां मेळना. ऑलरेडी आमची समाजाचे सगळे लोकांनी ठरयल्लें आसा
की येता ते 13 तारखेर आमी पणजी मोर्चा करतलो आनी तेजे नंतर आमची मुखाल्ली रणनीती ठरतली. पूण सध्या आमी पळयता की तुमची एस टी समाजाची मिटिंगी जाता आनी थंय अशें थारलं खंय कितें समज एस टी रिजर्वेशन जायना जाल्यार आमी एस टीचो कॅन्डिडेट घालता म्हणून. सो तुमची तेजेर मत कितें आसा? तुमी पार्टी वांगडा रावतले काय समाजा वांगडा रावतले? पळय हें समाजाचें डिसिजन आमी वेलकम करता आनी हें बरें पयलीं सावन जावपाक जाय आसलें. आतां हो रायट टायम आसा की आमी एक समाजाचें कॅन्डिडेट दिवपाचें जें पळय आमच्या समाजाचें डिसिजन आसा हें खरेंच बरें डिसिजन आसा. खंय तरी तुमचेर एक आरोप जाता की तुमी कोणी स्पॉन्सर केल्या तुमकां कितें फंड बीन तुमकां कोण स्पॉन्सर करता म्हणून. कितें येता तितून कितें तथ्य आसा? पळय आरोप हे जेन्ना तूं राजकारणांत आसता क्रिटिसिजम हें आसता आनी आय ऑलवेज वेलकम द क्रिटिसिजम. पूण म्हाजें काम हें लोक पळयतले आनी तेजेर योग्य निर्णय तो लोक घेतलो. पळय कोणी स्पॉन्सर केले जावं कितें केलें ह्यो सगळ्यो गोश्टी जो कोण उलयता पळय न्हू तेजें तोंड कोणाच्यान बंद करपाक जायना. म्हाजें काम आनी येणारो टायम हेजेर सगळे लोकांक कितें म्हणटा तें कळटलें. पूण खंय तरी आमी पळयलें की सध्या तरी काँग्रेसीची आमकां हालचाली कांय दिसना. खंय तरी कसले इश्यू घेयना. सांग्यार खंय तरी काँग्रेस आसा काय ना हें सुद्दां लोकांक खबर ना. तेजेर तुमचें कितें मत आसा? पळय सांग्यार हो पयलीं सावन काँग्रेसीचो मतदारसंघ. सांग्यार काँग्रेसीचें 8 ते 8.5 हजार सुमार वोट बँक आसा, पारंपारीक वोट बँक आसा. आनी हे खेपे आमी पार्टीक सांगले कडेन आसा आनी पार्टी कडेन उलोवणी केल्ले कडेन आसा की सांग्या वयलो सीट हो काँग्रेस पार्टी कडेन उरचो आनी आमी तो हे खेपे जिखोवन दितले. आनी जे कोण लोक भायर गेल्ले कडेन आसा तांकां आमी परतून पार्टी हाडटले आनी 100% हे खेपे आमी सांग्यार काँग्रेस सीट हाडटले. आतां तुमी एक सांगेकारां आनी जे आमचे यूथ जावं कोण कोण आसा सांग्यार तांकां एक मॅसेज म्हणून तुमचे वटेच्यान तुमी कितें दिवपाक सोदता? पळय आमचे यूथ म्हळ्यार जेनजी तांकां एक अपील आसा आनी जे आमचे तरणाटे आसा तांकांय अपील आसा की तुमी मुखार सरा, उलयात. जे सांग्यार प्रॉब्लेम आसा ते तुमी मांडा आनी कोणाक भिवपाची गरज ना. आनी आजकाल भिवून कांयच चलपाचें ना. ही डेमोक्रेटीक कंट्री. तुमी जो पर्यंत तुमचे व्ह्यूज एक्सप्रेस करना, तुमचे प्रॉब्लेम जो पर्यंत तुमी एक्सप्रेस करना तो पर्यंत हांगा कांयच बदल घडपाना. आनी हांवें तुमकां उलो मारलेलो आसा की चेंज इज कॉन्स्टंट आनी लेट्स चेंज फॉर बेटर टुमॉरो म्हणून. त्या उल्याक तुमी साथ दिया आनी सांग्याचें तुमचें उज्वल भवितव्य घडोवपा खातीर तुमचो मोलाचो वांटो आसतलो हें गृहीत धरून हीच मॅसेज हांव सांगेकरांक दिवपाक पळयतां.